नमस्कार. आज ही प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचें फाटलें कारण म्हटल्यार तुका खबर आसा आतां झडपी इलेक्शन जें आसा तें चालू जाल्लें आसा आनी सांजे कॉन्स्टिट्युएन्सींत आमकां एक झडपी लागता देवना झडपी आनीक ही झडपीक 3 फॉर्मां भरलेलीं आसा म्हळ्यार 3 पार्टींनी. एक म्हणटा ती गोवा फॉरवर्ड पार्टी, आनीक एक बीजेपी आनीक आम आदमी पार्टी. आतां प्रश्न असो उपस्थित जाता की एवरी इयर जर तूं एक विधानसभा इलेक्शन आसतलें, लोकसभा इलेक्शन आसतलें आनी जे फाटली झडपी इलेक्शन आसतलें हे काँग्रेस हांगा सिंबलाचेर धाडटाली. हे पाटी हो काँग्रेस सिंबल हांगासर दिसना. म्हणून लोकां मदीं एक मेसेज रावन गेल्ली आसा. म्हळ्यार लोकांक कितें दिसता काँग्रेस एक सिंबल आसतलो, आसा वा ना हो कळना. आमची जे युती जेन्ना जातली ती जाली ती मातशी टायम आमचो चड जालो. टायम मातसो चड गेल्ल्यान आमकां स्पेसी बी कमी उरली आतां प्रचार करपाक. म्हणटकच आमकां ते लोकांक ते सारकें सगळें मांडपाक मेळ्ळें ना. म्हणटकच आमी म्हणटात कितें आमचे जे काँग्रेस जे वर्कर्स आसा, काँग्रेसचे सपोर्टर्स आसा, काँग्रेसीचे जे मेंबर्स कार्यकर्ते हे जे आसा वोटर्स आसा हांकां आमी एक अपील करूंक सोदतात आयज तुमच्या माध्यमांत. आनी हे अपील करपाक लागून आयज आमी ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयल्ली आसा. आमचे मदें प्रेस कॉन्फरन्साक आमचे मदें हाजीर आसात आमच्या चंदा वेळी ब्लॉक प्रेसिडेंट, आर्या जांबाळकर व्हायस ब्लॉक प्रेसिडेंट, तसोच जुजे आल्फान्सो हो जर आसा आमचो डिस्ट्रिक्टाचो एक्स व्हायस प्रेसिडेंट, डायगो सेक्रेटरी आनीक दुसरे आमचे पदाधिकारी. मुद्दो असो आसा हे झडपीचें जें इलेक्शन आसा हांगासर आमी हे पार्टी काँग्रेस पार्टीच्या सिंबलाचेर आमी हे इलेक्शन लढना. कारण कितें आसा? कारण इतलेंच की युती जाल्ली आसा. गोवा फॉरवर्ड आनीक काँग्रेस पक्ष हांचे मदीं युती जाल्या आनी युती जावन सांगे जे सीट आसा ते गोवा फॉरवर्डाक दिल्ले आसा. गोवा फॉरवर्डाक दिले म्हणटकच आमचो एक काँग्रेस पक्ष हे नात्यान आमचे कार्यकर्ते आमचे सपोर्टर्स हे नात्यान आमचो ताका सपोर्ट करपाक आमी ताका सपोर्ट केलेलो आसा. आमी तेजे बरें कॅम्पेनींग बी करतात. पूण जेन्ना आमी लोकांच्या दारान वयता, लोकांच्या दारान वयता तेन्ना आमकां एक प्रश्न लोक विचारतात काँग्रेस पक्ष आसा कोण काँग्रेसीचेर बसला हो एक प्रश्न निर्माण जाता. म्हणटा आमी तुमच्या माध्यमांतल्यान मिडियाच्या माध्यमांतल्यान लोकांक सांगूंक सोदतात हे पाटी काँग्रेसीचो सिंबल सांगेच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रिवणा जी पंचायत आसा, रिवणा जी झडपी आसा तितून ना. आनी जो आमी जो युतीचो जो कॅन्डिडेट जो दिला आनी जो सिंबल दिला तो गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो नाव आनी एका ती सैंद्या गांवकर ही आमची कॅन्डिडेट जावन आसा. आमचे काँग्रेस पक्ष जे सगळे मेंबर्स कार्यकर्तेस वोटर्स हांव सगळ्यां कडेन अपील करता जरी तर आमी तुमकां कोणाक तर कळोवपाक कोणाक सांगपाक जर तर आमी चुकले ना कमी खंय तरी आमी पडले जाल्यार राग धरचो न्हू. आमचे हांगासर एक वोट बँक आसा. आमी सगळे वोट बँकाक अपील करतात आयज ह्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान आमकां जेन्ना वोट करूंक वयतले 20 तारखेर तेन्ना तुमी काँग्रेसीचो सिंबल सोदचो न्हू, पण नाल हो जो गोवा फॉरवर्ड जे आसा पार्टी आनी तो नाल जो सिंबल आसा तो काँग्रेसीचोच म्हणून ताका वोट करचे. आनी म्हाका खात्री आसा की तुमी जर तर आमचे कितें चुकलां तुमकां सांगपाक खंय जाल्यार आमचो राग थंय काडचो न्हू आनी ते गोवा फॉरवर्ड पक्षाक आनीक ह्या नाल सिंबलाचेर तुमी मतां मारतले अशें हांव सदमतां. देव बरें करूं. काँग्रेसचो ब्लॉक प्रेसिडेंट सांगे आज आमी बसल्यात की रिवण जी कॉन्स्टिट्युशन आसा की साऊथ गोवा जी आसा आमी जे बसल्यात रिवण कॉन्स्टिट्युशन जी आसा ही साऊथ गोवाची त्या विशीं जी आमची सांगे मतदारसंघ तेजे आमी काँग्रेसचे कार्यकर्ते आनी पदाधिकारी सगळे आसा. आनी ह्या माध्यमांतल्यान हांव सांगूंक सोदता की आमी जी आज गोवा फॉरवर्डाक ती सांग्यार जी काँग्रेस पार्टीन जी अलायन्स म्हणून टिकेट दिल्ले कडेन आसा ताका सपोर्ट करपा खातीर आज आमी बसलेले आसा. पूण आज आमकां फुल्ल जो आसा आमच्या काँग्रेस पार्टीचो ह्या कॅन्डिडेट जो आमकां पार्टीन दिला हेजो सपोर्ट आसा. आमकां कॅन्डिडेट पार्टीन दिलो हो सीट जो आसा गोवा फॉरवर्डाक दिलो. आमचें कार्य फक्त जो आसा की आमची आमची ड्युटी आसा की जो कॅन्डिडेट दिला त्या कॅन्डिडेटा कडल्यान आमी काम करपाचें ताका जिखोवन हाडपाचो. आमचो फूल सपोर्ट जो आसा की गोवा पार्टीचो कॅन्डिडेट जो आमच्या सांग्यार दिला आमचे सैद गांवकर जे आसा हिका फूल सपोर्ट आसतलो आनी तेजे खातीर हांव फुल्ले काम करतले. कारण सांगे मतदारसंघ असो की हांगा खुबशे डिफिकल्टी आसात. 2-3 टर्म जाले की हांगा बीजेपीचेच जिल्हा परिषद निवडून येयल्ले कडेन आसात, आमदार निवडून येयल्ले कडेन आसात की खुबशे डिफिकल्टी प्रॉब्लेम जे आसा लोकांक हांगा फेस करपाक पडटात. उदाहरण की सांगे मतदारसंघ हो पयलो जायत कित्याक आज एक शेतकरी प्रधान मतदारसंघ
ह्या शेतकरी प्रधान मतदारसंघात 80% लोक जे आसा आमचे शेताचेर डिपेंड आसात. पूण आज पळयलें जायत संजीवनी सहकारी कारखानो जो आसा ह्या बीजेपी सरकारान बंद करून उडयल्ले कडेन आसा. लोक बेकार जाल्ले कडेन आसात. मायनिंग जे आसा ही बंद करून उडयल्ले कडेन आसा. कितें लोक मायनिंग खातीर कितलेशे आज बेकार जाल्ले कडेन आसात. दूध वेवसाय जो आसा कितें ह्या दूध वेवसाया जवळ जवळ हजारांनी आमचे दूध बांधव जे आसा शेतकरी जे आसा ह्या दूध वेवसाय आसले आज तो बंद करून उडयल्ले कडेन आसा. कितें आनी हेका पूर्ण जबाबदार आज बीजेपी सरकार उरलो जाता. आनी हेच खातीर सांगली मतदारसंघात आज आमकां बदल घडोवपाक जाय. कांय तरी नवीन घडोवपाक जाय. बीजेपीच्या फक्त पाटी मारतात की आमी अशें केलां तशें केलां तशें केलां तशें केलां. तर प्रत्येक जे आसा ती बेकारची वाडलेली कडेन आसा, भ्रश्टाचार चाललेले कडेन आसा. कितें अंदाधुंदी जे आसा हांगारूच अख्ख्या गोंयभर अशी चल्लेले कडेन आसा. म्हणूनच की आज जी आमचे गोवा फॉरवर्डचा कॅन्डिडेट आसा एक विजयी करपाची गरज आसा आनी बीजेपी कॅन्डिडेट आज आमी हारोवपाची गरज आसा. चंद्रराम शेठ नार्वेकर सांगे डिस्ट्रिक्ट कमिटी ऑफ साउथ गोवा काँग्रेस या कमिटीचो हांव एक सभासद, रेजिस्टर्ड सभासद. आज झेडपीच्या इलेक्शनाचे बेस सरासरी हेवटेन तेवटेन सगळे वटेच्यान चालू आसात, जोरान चालू आसात. आमचेय बी चालू आसात. म्हाका दिसतालें आमी खंय तरी कमी पडटा काय म्हणून येता काँग्रेस. पूण ना, जेन्ना आमगेल्या वरिश्ठां कडल्यान आमकां कळ्ळें की आमी अलायन्स जाले आमगेले तेन्नाच्यान आमकां आतां पेट आयला. आमगेले म्हणणे इतलेंच आसा की झेडपी जिल्हा परिशद ही पर्टिक्युलरली रिवण मतदारसंघा भितर आसा आनी झेडपी जाल्ले कारणान ह्यो पंचायती म्हणजे चडश्यो ग्रामीण भागांत आसात. आनी ग्रामीण भागांक आमगेले अध्यक्षान म्हणिल्ल्या प्रमाणे आमगेलो सांगे मतदारसंघ म्हणटो शेतीप्रधान तालुको सांगे तालुको हो. तेतून भितर आमचे शेतकरी भाव काही जाणां कडेन त्या शेती जाल्यार तेजे कडेन गाडी आशिल्ल्यो संजीवनी साखर कारखान्या लागून बंद पडली. हेजेर कोणी विचार करप आशिल्लो? आमची झेडपीन करूं जाय आशिल्लो. पार्टी लेवलाचेर आमगे झेडपीन हेजेर विचार घालून बाबा आपल्याले ह्या भागा भितर हे कितें चल्लां, हे शेतकरी कशे तळमळटात, तेंगे धंदो कसो रसातळा गेला, तेणे आतां तकली कशी वयर काडपाची, तेंगेल्या भुरगीं बाळांचो फ्युचर कसो जावपाचो हो विचार करून पार्टी एक करना ती करना. एटलिस्ट आमगे झेडपीन तरी हेजेर कितें तरी विचार करूं जाय आशिल्लो. कांयच ना. म्हणून हांव म्हणटा की ह्या रिवण मतदारसंघा भितर झेडपीच्या परत फेरबदल जावपाकूच जाय. धडाडीचे कार्यकर्ते जाय आनी ती धडाडीची कार्यकर्त्या, ती धडाडीची कॅन्डिडेट आमचे सुदैवान साहित्या संतोष गांवकार हे आमकां मेळिल्ले आसा. साहित्या संतोष गांवकार हेजी घरकान आमकां कॅन्डिडेट ह्या रुपान मेळिल्ले आसा अलायन्साची. आनी आमचो सिंबल जावन आसा. भले आमी काँग्रेस सुद्दां जर आसले जायत आमच्या वरिश्ठांच्या एडवायजीनुसार आमी ना लगून फुडें वतात. आनी आमगेल्या मतदारसंघाच्या वोटर्सांनी हें समजून नये की काँग्रेस बाबा हेजे बरोबर ना आमी आसात. आनी आसात जेन्ना अलायन्स आसा प्रत्येक वोटर्साक एक मागणी करता, एक उलो मारता की ह्या पावटी ह्या मतदारसंघा भितर कितें तरी बदल करपा खातीर कोणेच मनाक कसलोच किंतू धरनासतना आपली मत मोठ्या मनान साहित्या संतोष गांवकार ही आमची कॅन्डिडेट. हिच्या सिंबल नाल, ह्या नाल्याचेर मत करचें आनी तांकां असंख्य मतांनी विजयी करची एक मागणी तुमचे कडेन मागता आनी मागीर 2 शब्द सोंपयता.